exchange your two-wheeler and upgrade to a brand new Honda Activa. Also get a helmet free, only with Counter Honda. Number 5th, Shri Praveen Arlekar. Speaker sir, this House strongly recommend the government to take immediately step to preserve the monuments and place to historical importance. Many such monuments and the place of archaeological historical importance are in the private owned land, and the government must acquire such land to preserve our rich historical sites and monuments. Speaker sir, Mantri. Speaker sir, I rise to reply this private member resolution pertaining to preserve the monuments and places of historical importance. माननीय सभासदाक हांव सांगपाक सोदतां, तुमचे जे इंटेंट आसा ते इट्स वेरी गुड. तुमी मागलें आसा की हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स आशिल्ले प्रायवेट ओन्ड लँड गव्हर्मेंट मॉन्युमेंट्स हे प्रिजर्व करपाक जाय आनी एक्वायर करपाक जाय. हातून भितर जे प्रायवेट मॉन्युमेंट्स आमचे कडेन आसात, जे डिपार्टमेंट ऑफ आर्किओलॉजी एज पर प्रोविजन ऑफ गोवा एन्शंट मॉन्युमेंट एंड आर्किओलॉजिकल सायट्स एंड रिमेन्स एक्ट 1978 आणि रुल्स 1980 हाचे अंडर 51 अशे मॉन्युमेंट्स आसात जे आर्किओलॉजिकल आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन आसा. ह्या 51तले सादारण ते 18 हे आसा ते सरकारी मालमत्ता आसा आनी 33 आसा ते प्रायवेट आसात. आनी प्रायवेट आसा तातूंत भितर देवळां आसात, चर्चीस आसात, मॉस्क आसात, केव्स आसात, तळी आसात, प्री हिस्टॉरीक रॉक्स आसात, बाकीच्यो सायट्स आसात. आतां जेन्ना आमी 33 हे देवळां, चर्च, मॉस्क आसात, तातूंत भितर भावना लोकांच्यो हें आसात, संवेदना आसात, थीं पारंपारीक आमचे उत्सव जातात ते जातात. आनी ते जर आमी एक्वायर करपाक गेले जर जाय जाल्यार ते संवेदनशील आसात, ताचे सेन्सिटीव एरियाज आसात. म्हणून आमी कितें करतात, जरी खंयचीय प्रायवेट पार्टी वा प्रायवेट जावं मॉस्क टेम्पल तांचे कडेन आमकां एग्रीमेंट करपाक जाता, आमचे कडेन लीज करपाक जाता, ते मेनटेन करपा खातीर आमकां हक्क दिवपाक जातात. पूण आमकां जर तुमी सांगलें जर कायद्यान करपाक जाय आनी नेसेसिटी आसा आनी तो स्ट्रक्चर सारको मेनटेन जायना आनी ताजो आर्किओलॉजिकल व्हॅल्यू देंवता आनी इट इज नॉट प्रॉपरली मेनटेन, प्रिजर्व ऑर कन्जर्वड, then in that case we can forcefully acquire that. आमी तशें करपाक वचचे परस आमी त्या देवळाच्या जावं त्या जे प्रायवेट सायट्स आसात तांचे बरोबर एग्रीमेंट करपाक शकतात, वॉट एवर इट इज. पूण ते आसा तशें प्रिजर्व करपाची आमी काळजी घेतात. ज्या ज्या जाग्याचेर आसा त्या जाग्याचेर ते वेजिटेशन क्लियर करपाचें, थंय सेक्युरिटी गार्ड आसपाचे, ते प्रोटेक्ट करपाचे, ताचे रिस्टोर करपाचे, हे सगळें आमच्या अखत्यारीन भितर येता, ते आमी करतात. म्हणूनच आतां आमी ज्यो 51 सायट्स आसात ताजे शिवाय 21 अश्यो सायट्स आसात त्यो आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जे आमच्या अखत्यारी भितर, आमच्या ज्युरिडिक्शना भितर येनात. पूण कितें अशें कितें प्रसंग आयले जर जायत, वी कॅन ऑलवेज टॉक टू दी सेंट्रल गव्हर्मेंट एंड आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया आनी ताचेर कितें जर तोडगो काडपाचें आसा जर सरकार म्हणून आमी प्रयत्न करतात. आमी नवे सायट्स आतां ताच्या भायर सादारण ते 450 अश्यो सायट्स आसात ज्यो नीव आमचे कडेन आसात. ती प्रायवेट घरां आसतलीं, आतां मळ्यान भितर आसतलीं, किंवा आमचे हॉस्पिटलां सारके आसतले, किंवा आमचे लोहिया मैदान आसतले, किंवा आमचे चिफ्टेन्स आसतले. हे आर्किओलॉजिकल सायट्स न्ही, पूण ते हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स ताका खूब आसा. आमी ह्यो सायट्सून जर आमचे कडेन सरकारान दिले जर जाय जाल्यार आमी त्यो मेनटेन करपाक शकतात. जरी ती कायद्यान आमचे कडेन येना जाल्यार आर्किओलॉजिकल सायट्स ज्यो कायद्यान आमचे कडेन येवपाक शकतात ताका 100 वर्सां पूर्ण जाले नंतर ताका आर्किओलॉजिकल येता. पण फॉर द सेक ऑफ मेंटेनन्स, कन्जर्वड, रिस्टोर हाचे खातीरय आमच्यांनी घेवपाक जातात. आमी जे नवे सायट्स आतां जो प्रोसेस आमी हें केल्लो आसा, नवे सायट आयडेंटिफाय केल्ले आसात आनी ते नोटिफाय करपाक वतात, ते 7 सायट्स आसात. एक बेतूल फोर्ट म्हणटा तो हालींच आमच्या लक्षांत आयिल्लो आसा आनी तातूंत भितर आमी शिवाजी महाराजांचो राज्याभिषेकय करता, पूण तो प्रायवेटली ओन्ड आसा. एक म्हणजे कस्टमा कडेन आसा, ताजे जे मेजर फोर्ट एरिया आसा ती कस्टम्सा कडेन आसा आनी ताका एक्सेस जो आसा तो प्रायवेट प्रॉपर्टी कडेन आसा.
आमी ही कस्टमर्सा कडेन आमी लेटर्स बी केल्ले आसात आनी प्रायवेट पार्टीचें एक्विजिशन आमी फॉलो करतले, कारण ती सेंटिमेंट म्हणजे बाकीचें कांय हें ना. दुसरें आसा नानूस फोर्ट 70 आमी हो प्रोसेसान भितर आसा. नोटिफिकेशन रॉक एनग्रेविंग्स एट मावशी 70, स्टोन सर्कल एट बडे खोतीगांव काणकोणा, बड्डे खोतीगांव, रिमेन्स ऑफ क्रांतीवीर दिपाजी राणेज हाऊस एट कुमारखंड 70, सोलिये टेम्पल एट खोला काणकोणा आनी टँक ऑफ श्री वज्रेश्वर टेम्पल एट श्री शांतादुर्गा बाळ्ळीकरण संस्थान केपें, अश्यो 7 सायटी आमी परत एक फावटी नोटिफाय करपाक वतात. हाच्या भायर आमी ज्यो सायट्स आतां आमी जे मेंटेन करतात, जे एक्विजिशन आमी केल्ले आसा, जमीन ताब्यान घेतिल्ली आसा, त्यो आसा ते रुइन्स इन्क्लुडींग टँक ऑफ टेम्पल ऑफ महालसा जे वेर्नान आसा, तातूंत भितर सादारण ते 78,665 ही जमीन आमच्या ताब्यान आसा. सप्तकोटेश्वर दिवार ही 9,388 स्क्वेअर मिटर, चॅपल ऑफ सेंट जेरोम शेराव एरिया ती 20,660 आणि खांडेपार केव्स ही 8,176 अश्यो सायट्स आसात, त्यो आमी एक्विजिशन करून प्रोटेक्ट आनी रिस्टोर करपाचो प्रयत्न आमचो आसा. ताच्या भायर एडजॉनिंग आमकां द फॉलोइंग proposals of land acquisition are in process. Area adjoining कोर्जुवेम फोर्ट, आमचे ॲडव्होकेट कार्लोस बाब फरेरा हांणी तांचेच रिलेशनांतले एका मनशाक घेवन आयिल्ले आसा की फोर्टा खातीर जागा आसा म्हणटकच तांणी पुढाकार केल्लो आसा. आय कॉंग्रेच्युलेट आनी आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू कार्लोस फरेरा. ही इज टेकन इनिशिएटीव अँड गिवन अज अ लँड ऑफ 10,000. ताचेर आमी कशें तांकां कॉम्पेन्सेट करपाचें तें पळयतात. ब्रिटीश सिमेंट्री दोना पावला ही पोझिशनान आसा मेथोडिस्ट चर्च, आनी थी जे ब्रिटिशांचे सोल्जर्स कोण तरी पुर्तुगालांनी हाडले खंय तरी एक वराच्या वेळार, आनी तांचे बुरियल ग्रावंड आशिल्लो, पूण तो ताचे नंतर वापरान जाल्लो. हालींच ताचेर भितर आक्रमण जालें आनी कोविडाच्या काळान भितर कोणी तरी प्रयत्न केलो की थी तो परत एक फावटी ओपन करून थी प्रेतां पुरपाचो, पूण ते आमचे आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटान थी तांकां बंदी घाल्ली आसा आनी आतां ती प्रोटेक्ट केल्ली आसा. एरिया एडजॉयनिंग जैन बस्ती एट बांडोरा हाकाय आमी एक्विजिशन प्रोसेस आमी करपाचो प्रयत्न करतात. स्पीकर सर, ह्या सगळ्या कारणाक लागून जरी आमचे कडेन मॅन्डेट आसा तरी कांय कारणाक लागून आमी आउटरायट थंय वचून कांय करपाक शकनात. जर अश्यो प्रोटेक्टेड सायट्स आसात, मॉन्युमेंट्स आसात, नवे मॉन्युमेंट्स आसात, नवे सायट्स आसात, ताच्या खातीर आमी एक कमिटी अपॉयंट केल्ली आसा. आमी एप्रुवल घेतिल्लें आसा. कमिटी हें करपाचें न्ही, एप्रुवल फॉर एक्सटेन्सीव सर्वे, conducting an extensive survey of all such monuments, such sites of archaeological importance. आणि तातूंत भितर आमी एक्सपर्ट्सय घेतले, हिस्टोरियन्स घेतले आनी तातूंतल्यान ह्यो नवे सायट्सय आमी घेवपाक पळयतले. गोंयचेर आमकां एक बरी सांस्कृतीक ताका कल्चर आसा, सांस्कृतीक इतिहास आसा आनी ह्या इतिहास मेंटेन करपा खातीर, प्रोटेक्ट करपा जाय खातीर फुडले जनरेशना पर्यंत ताची माहिती दवरपा खातीर जे प्रयत्न करपाक जाय ते प्रयत्न आमचो करपाचो प्रयत्न आसा. स्पीकर सर, म्हाका एक सांगूंक जाय आसलें सराक, कितें खांडोळा तामसुल्ला बुद्ध कालीन हांगासर एक केव सापडलेलो मेळ्ळेले आसा आनी म्हाका दिसता आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान तुमी थिंगासर धाडून ते सर्वे करपाची गरज आसा. खंयचें नांव सांग? खांडोळा तामसुल्ले. माननीय सभासदा कडल्यान आमी इन्फॉर्मेशन घेवन आनी डिपार्टमेंटाक हांव धाडटां आनीक आमचे एक्सपर्ट्स वतले आनीक ताची हिस्ट्री आमी पळोवन घेतले आनी कितें करपाक जाय ताची जर ताची माहिती इतिहास आमकां मेळटा जर जाय जाल्यार जरूर आमी ते परत एक फावटी घेतले. ओके सर. पळयतात गोवा न्यूज हब. This is your best investment opportunity in coastal area with Aradhya Enterprises. Call for more details.